आईच्या संवसारांत आमकां मनोरंजन म्हळ्यार फकत टीव्ही मुखार बसून थंयसर मेळचें एक सुलाभायेचें मनोरंजन कार्य पळोवचें मात जावन आसा। आनी निजायती सांगचें जाल्यार इतल्या ह्या मिनतेच्या कार्याक आज हाच्याची थोड्या वांट्यान आमच्या लोकांनी येवचें आशिल्लें, पूण आज जे तुमी हांगासर आयल्यात खंडीत जावन सुभागी जावन आसात। प्राचिताच्या ह्या काळार आमकां आयच्या नाटकांत मेळचो वो संदेश आमी घेवंक आयल्या। मात्र न्हय नाटकाची कला आनी ती कलेक आनी की चड प्रोत्साह दिवंक आमी हांगासर आयल्या। जेंतिलाचो अपोस्तोल सांत पावलो हो नाटक बरयणार बाप मार्क कास्तेलेन आनी हांगा सादर करतात सबार वावूंत काडन मिनत काडन आमकां आज खंडीत जावन संतोश दितेले त्या सांगता बरी शिकोवणी आमकां ह्या मुखांतर मेळटली। तुमच्या समेस्तांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तांकां सगळ्यांक म्हजें अभिनंदन आनी देव बरें करूं म्हणटा। मोइसेच्या नियमशास्त्रा पर्यंत स्तेफानान तांकां सांगलां आतां मनीस जवान क्रिस्तवा विशयाची जो अवकाश लाभलो। स्तेफान भारी तयारी स्तेफनाक जीश म्हणल्या दिसा जावन सुदैवानी क्रिस्तवांक दबदबचे सर केला न्हय आनी आतां आमची गत कसली। आमी सगळ्यांनी एकोटा संघात जियेचे, एका काळजाचे आनी एका मनाचे आमी जायचे। सारके पूण एकेकाच क्रिस्तावांक लागार करतात न्हू। स्तेफनाच्या मनाक सावलाची कपला कसली काय। तुका कशें कळचें? तूं घरांतच आसतायने तो सावळ तरणाटो फकत 25 वर्सां जाल्यान मात्र काही कारभार मात्र 50 वर्सांच्या मुशावरी